आमकां महाराष्ट्र नाका. मतदान कशें आशिल्लें, महाराष्ट्र आयदर महाराष्ट्र ऑर गोंय अशें आशिल्लें न्ही तें, गोवा दमण दीव. आमकां महाराष्ट्र नाका म्हणून 1967 म्हणजे 16 जानेवारी 1967, 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा मतदान जालें. आनी ह्या मतदानांतल्यान थारायलें लोकांनी की आमकां महाराष्ट्रांत वचपाचें ना. म्हणजे महाराष्ट्रांत वचपाचें ना हाचो अर्थ असो की महाराष्ट्राची राजभास मराठी ती आमकां नाका. कित्या खातीर मराठीचो दुस्वास बीन तशें कितें? ना, मराठीचो दुस्वास ना. हांव मराठींतल्यान शिकला न्ही. हय हांव पयली ते चवथी मेरेन म्हजी प्रायमरी जी आसा ती मराठी. बरोबर. मागीर 12वी मेरेन एक विशय मराठी, तेन्ना कोंकणी नाशिल्ली बीन. बरोबर. आनी तुका सांगपाक म्हाका बरें दिसता की मराठीन हांव 12वीक पयलो आयिल्लो. सांगता हांव तुका. जाल्यार म्हाका मराठीचो खंयच्याच भाशेचो दुस्वास ना. नेमकें कितें? पूण एक आसा की म्हजो अधिकार जो हांव दुसऱ्याक दिवंक शकना. म्हजो अधिकार, म्हजी आवय कोंकणी, म्हज्या आवय कडल्यान हांव कोंकणी भास शिकलां. बरोबर. तूं म्हाका कित्याक सांगता मराठीच उलय म्हणून, किंवा तूं आमी मराठी करतले म्हणून तूं कित्याक सांगता? तूं तें सांगू नाका न्ही. कारण म्हजी आवय मराठी कोंकणी, म्हजी मायभास कोंकणी, म्हजी मदरलँड गोंय, आनी ह्या गोंया खातीर कोंकणी. म्हणून बरयलां हांवें तें की जांकां कोणाक मराठी राजभास जाय तांणी खोशयेन, अशें बरयलां थंय, खोशयेन महाराष्ट्रांत वचचें. ऑन ग्राउंड ऑफ मुगळ्या धर्म, रेस, प्लेस ऑफ बर्थ. इवन प्लेस ऑफ बर्थ म्हणजे 2 वाड्या मदीं सुद्दां हांगसरलो न्ही थंय म्हणल्यार सुद्दां गुन्नो जाता. रिलीजियस, लँग्वेज अँड डुईंग एक्ट प्रोड्यूस टू मेंटेनन्स ऑफ हार्मनी. अशें जर आतां तें कशें तें सांगलें पळय, बाय वर्ड्स स्पोकन ऑर रिटन, बाय सायन्स विजिबल ऑर थ्रू इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन अँड अदरवायज. म्हणजे हे जें आसा तें भाशणां बिशणां न्ही, बरोवन किंवा सोशल मिडियाचेर जर खंय घालीत जाल्यार तो गुन्नो. आनी मुखार म्हणलां की जर हे अशे तरेन ते चिथावणेखोर जर बरो करीत जाल्यार तो गुन्नो जाता. आनी हो गुन्नो इतलो गंभीर की ताका हांगसर जर पळोवंक शकता तुमी तेजे बये आसा, कमिट्स वीच इज प्रोड्यूस टू मेंटेन हार्मनी बिटवीन रिलीजियस, रेशियल, लँग्वेज अँड रिजनल ग्रुप, कास्ट, कम्युनिटी वीच डिस्टर्ब्स ऑर लायकली टू डिस्टर्ब पब्लीक ट्रँक्विलिटीज. हितून हे क्लियर आसा. तर जालें कितें की तुमकां खबर आशिल्ली मराठी राज्यसभा राज्यभाशा निर्धार समिती म्हणून एक मेळावो जाल्लो. ते पयले रात्री एक जो म्हाजो प्रकाश ताच्या वॉलाचेर हांवें एक पोस्ट पयलो. तारखेक ती मिटींग जाली. हो राजकली हो प्रकाश नायक म्हणून एक फेसबूक फ्रेंड, तेचेर हो हांवें पोस्ट पयला. तो पोस्ट कितें म्हणटा पळय, जांकां मराठी जाय तांणी खोशयेन महाराष्ट्रांत वयचें. म्हळ्यार तिणी कितें म्हणलां, प्लेस ऑफ बर्थ. दुसरें जे लोकांक जे हे लोक गोंयकाराक तरणाटेची वाट लावपाक फुडें सरल्यात, बहुजन समाजाच्या नीज गोंयकारांच्या तरणाटेन हाका खंय वेळ उतरला. तुका खबर आसा की ही जी मिटींग आसा ती व्हडल्या ग्रुपाची मिटींग. तो हांगसर प्रोवोक करता की जे मूळ गोंयकार आसा तिणी वचून ताका विरोध करचो. म्हणल्यार हांगसर आतां तूं मूळ गोंयकार आनी मराठी जायते अशें तूं डिविजन्स करता. आतां असं कितें की अशें म्हणलें म्हणटकीर तूं ती कितें सांगपा की म्हणलां ते निर्धार समितीकूच म्हणलां काय कितें तूं सांगूंक शकना. त्या खातीर हांवें ताका एक पोस्ट घातलो. तो आसा थंय आनी ताका विचारलें, हांव थंय गेल्लो हितून म्हाकाय थंय चलता म्हणल्यार थंयच्यान तेणी एक आमगे चॅट सुरू जालें की एडमीट केलें की आपुणूय त्या निर्धार समितीच्या एकाच लागून घातलेलो आनी तेजे बादाबाद जालें, म्हणजे बाचावची जाली. आतां प्रश्न असो आसा की जरी हांव म्हणलो फ्रेंडबूक आसा पूण नेमको हो कोण एक्चुअली मनीस असो आमी फेसबुका वयल्यान सांगूंक शकना. सो हो जो युआरएल हांगसर तुमी पळोवंक शकता, facebook.prakashnaik.71.
हे गिरायकाचेर असो पोस्ट आसा अशें आमी पुलिसाक इन्फॉर्म केलें आनी हे जो पोस्ट आसा तो त्या हाच्या कितेंच्या आमगेल्या 196 भितर तो गुन्नो ठरता ह्या पुलिसाक आमी जी तक्रार आसा ती तक्रार आमी दिली. आतां ही तक्रार जर पळयत तुमी आमी कोणाक खंयच्या मनशाचें नांव घेवना, आमी कोणाक म्हणना की हे ते ज्या फेसबुकाचे जो अकाउंट आसा ते अकाउंटाचेर जी हें आसा कितें आसा आमगेली जी पोस्ट आसा ती 196 कायद्या प्रमाण गुन्नो आसा. आतां ते दिले आनी आमी म्हाजें काम सोंपलें. सो पुलिसांनी मागीर तेचे हें जें दिल्लें आमी जवळ जवळ केन्ना दिलें 10 तारखेक दिल्लें. आयज तारीख कितली 25 सुमार. सो तिंगेलचो प्रोसिजर बिएनएस अंडर आसा ती तो इन्वेस्टिगेट केला. आयज कळ्ळें की आयज सकाळी मिडियांतल्यान कळ्ळें की ती ऑफिस तेणी रजिस्टर केला. आता हो पोस्ट हायड जाला, हायड केला काय अजूनही आसा तसो? लायव्ह आसा न्यूज. लायव्ह आसा. हें आतां आमी लायव्हच पळयता न्यूज. सो तुमकां कितें दिसता तर अशे पद्दतीचे हें करप, पोस्ट घालप हें कितपत हें जावपाचें? गोंयची पयली केस ह्या सेक्शनांतली आनी हांवें मुद्दम हो प्रकाश नायक हो एक निमित्त त्या निमतान आनी हें फक्त हांव हेजेच खातीर न्ही, इवन मराठीवाले जर तिका कोंकणी जर धर्मा कडेन क्रिश्चन धर्मा कडेन कांय लोकांनी करपाचें केलां. इवन निर्धार स्वयं कांय स्टेटमेंट्स जाल्ले तातूंत म्हागेले कितें म्हणपया म्हाजो आक्षेप इवन तिंका सुद्दां कळयला. सो इवन हांगसर इवन मराठीवाल्यांनी जर खंयचे रोमी कोंकणी किंवा आनी कोणाचेर एक हाचे धर्माचे डिविजन्स करपी खंयचे जर घातले जाल्यार हेच्या सारको हांव तेंचेर कंप्लेन घालतलो. प्रश्न हांगसर व्यक्तिगत न्ही हांगसर, कारण तुमकां खबर आसा भाशेच्या निमतान आमी 6-7 लोकांक वगडयल्या तेन्ना प्रत्येकाक आपली बाजू डेमोक्रेटीक हितून मांडपाचो प्रत्येकाक रायट आसा. वैचारीक डिविजन करूं जाय, पूण ही टुणटुणी जी आसा मराठी म्हणल्यार महाराष्ट्रांत वचपाची, कोंकणी रोमी कोंकणी म्हणल्यार क्रिश्चनाचे चर्ची कडेन इवन लोकांनी आदिवासी कडेन कनेक्शन लावपी काय पोस्ट आशिल्लें हांव तुमकां वॉर्निंग दिलें. फुडें जर हें येत जाल्यार आनी तुमकां खबर आसतलें हांव हे बाबतींत फाटले जवळ जवळ म्हयनोभर हांव बरयत आसा. कांय मराठीच्या ग्रुपांनी सुद्दां हें सांगलां हांवें की जर तुमी जर हितून खंयचे रिलिजियस रिलेटेड जर पोस्ट आसत जाल्यार गुन्नो जातलो. आनी आयज कांय जाणा कडेन हांवें सांगलां न्ही की कोण घालीन जाल्यार हांव कंप्लेन घालतलो म्हणून. हेका आतां कितें हें आसा, पनिशमेंट कितें आसा हेका म्हणटा? हें जाल्यार 3 वर्सां आसा ताका. इवन ताका अटक बिटक आसा. पूण आतां कितले लोकांक मुद्दाम सांगूंक सोदता, आतां जे BNS जो आमगेले पद्दत सुरू जाल्या एरेस्ट आतां कोर्टान सांगलां एरेस्टाची गरज आसना. जर तो सहकार्य करता ती सगळे प्रोसिजर करप आनी कोर्टाक चार्जशीट करप, थंय ताका बेल दिवची पडटली. ही जी आसा ती कोर्ट बेल अजामीन पत्र, तो कोर्टाक बेल बी आसा ताका काय चार्जशीट जातली. आतां हितून कशें आसा की त्या मनशान सरळ सांगूं शकता की त्या दिसा आपल्यालो मोबायल खंय तरी शाणलेलो किंवा दुसऱ्यान कोणी वापरलो म्हणून. आनी खरें आसता जो पर्यंत आतां आमचें काम आशिल्लें हें आमगेलें कितें गुन्नो घडला हें पुलिसांक सांगपाचें. आतां मुखावयलें काम पुलिसाचें.